इजाइयास चौथो आविसूर. त्या दिसा 7 बायलो एकाच दादल्याक घोट धरून म्हणटल्यो, आमी आमचेंच जेवण करून पोट भरतल्यांव आनी आमचींच वस्त्रां घालून न्हेसतल्यांव. तुजें नांव मात आमकां घेवं दी, आमची लॉज काडून उडय. सर्वेस्पराचो रोंपो. त्या दिसा सर्वेस्परान लायिल्लो रोंपो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत जमनींतलें उत्पन्न जातलें इस्रायेलाच्या उरलेल्या जोम्यांचो अभिमान आनी श्रृंगार. जीं कोण सियोनांत उरतलीं आनी जेरुजाल्यांत वाटवतलीं तांकां पवित्र म्हणटलीं आनी फकत ह्या उरलेल्या जोम्यांतल्या लोकांची नांवां जेरुजाल्यांत जिवीं आसतल्यां मदें लेखोन येतलीं. सर्वेस्परान सियोनाच्या दुवांचो मेळ धुवन काडटोच आनी जोडटेच्या आनी उज्याच्या बळान जेरुजाल्याक थंय विखरायिल्ल्या रोगतांतलें शुद्ध नितळ करतोच. सर्वेस्पर आख्ख्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमलोल्यांचेर दिसाचें धुंवराचें कूप आनी रातचो जळत्या उज्याचो लोकलोक रचून घालतलो. दिसाच्या हुनेतान सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येता तेन्ना तार आनी आसरो जावंक सगळ्यां वयर सर्वेस्पराची महिमा देवून एक माटो आनी तोंबू जातली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.